कीर्तन हे सामाजिक प्रबोधन आणि भक्तीचे एक व्हड साधन. कीर्तनाचे तंत्र समजून घेतनाच नवोदित कीर्तनकारांनी वेगवेगळ्या विशयांचो अभ्यास आणि अध्ययन करप गरजेचें अशें महाराष्ट्रांतल्या सातारा हांगाच्या वरिश्ठ कीर्तनकार पुरुषोत्तम बुवा गरवारे हांणी मत उक्तायलें. नागेशी फोंडेच्या श्री नागेश महारुद्र संस्थानात बिलबदल सांखळी ह्या संस्थेन आयोजीत केल्ल्या 7व्या कीर्तन संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्यात मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. ह्या वेळार नागेश महारुद्र संस्थानाचे अध्यक्ष दामोदर भाटकार, ज्येष्ठ कीर्तनकार सुहास बुवा वझे, बिलबदलाचे अध्यक्ष आणि ज्येष्ठ पत्रकार सागर जावडेकर, उपाध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र साखरतांडे, सचिव करुणा भाकरे, संयोजक संजय पाटील आणि हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. श्री नारद मूर्तीची पूजा करून आणि मिरवणूक काढून कीर्तन बसकेची सुरवात जाली. समय पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण केलें. केरळ राज्य जैवविविधता मंडळ KSBBचे एक शिष्टमंडळ हालींच गोंयांत आयिल्लें. जैवविविधताय संवर्धनाच्या वावराचो सोद घेवपाक तांणी बांदोड्या पंचायतीक भेट दिली आनी जैवविविधता समिती कडेन संवाद साधलो. PR to PR शिकपाच्या प्रक्रियेचो एक भाग म्हणून तांणी ही भेट दिली आनी तांचे वांगडा केरळ राज्य जैवविविधताय मंडळ डॉक्टर V बालकृष्णन, KSB वांगडी डॉक्टर CS विमलकुमार, मुखेल शास्त्रीय अधिकारी डॉक्टर KT चंद्रमोहन आनी KV गोविंदन हांणी वांटो घेतिल्लो. बांदोडा जैवविविधताय समितीचे अध्यक्ष ॲडव्होकेट सुरेल तिळवे हांणी सांगलें की केरळांतल्यान आयिल्ल्या शिष्टमंडळाक येजमानकी दिवप हो आमचे समिती खातीर एक भोवमान जाला. ह्या बसकेंतल्यान जैवविविधताय संवर्धन आनी टिकाऊ पद्दती संबंदीत साबार विचारांचो आदान प्रदान जालो. प्रभुनगर फोंडेच्या आदर्श सेवा फावंडेशनान फोंडेच्या सपना पार्क हांगा केक तयार करपाचें शिबीर आयोजीत केल्लें. सुमार 30 बायलांक ह्या शिबिराचो फायदो जालो. दिसभर चलपी ह्या शिबिराचें मार्गदर्शन शिक्षक अमिता पै हांणी केलें. समय पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण जालें. ह्या कार्यावळीक प्रिवानंद पाटील, अमिता पै, विपुला प्रभू, प्रशांती सानी आनी आदर्श तोरसकर सोयरे म्हणून हजर आशिल्ले. आदर्श फावंडेशनाच्या आदर्श तोरसकरान ह्या वेळार उलयतना मानेस्ताक येवकार दिवन प्रस्ताव मांडलो आनी हे 23वें शिबीर अशें सांगलें. आयज मेरेन आदर्श सेवा फावंडेशनान बायलां सशक्तीकरणा खातीर जायते उपक्रम चालीक लायल्यात आनी फुडारांकूय बायलां खातीर अशे खाशेले उपक्रम करतले अशें तांणी सांगलें. उक्तावणाच्या निमतान उलयतना प्रेमानंद पाटील हांणी सांगलें की आदर्श सेवा फावंडेशन सदांच बायलां खातीर वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायतात. आदर्श सेवा फावंडेशनान बायलांक फक्त तंत्रीक नदरेनूच न्हय तर आर्थीक नदरेनूय सशक्त करता. तांकां तांणी तयार केल्ल्या उत्पादनां खातीर गिरायक दिवन घरगुती आनी दर्जेदार केक गिरायकां मेरेन पावयतनाच बायलां सशक्तीकरणाचें व्हडलें काम ह्या फावंडेशनान केलां अशें पाटील हांणी सांगलें. ह्या वेळार विपुला प्रभू, प्रशांती साने आनी हेरांची उलोवपां जालीं. शिक्षक अमिता पै हांणी बायलांक केक तयार करपाच्यो नव्यो पद्दती आनी तंत्रीक पद्दतीची वळख करून दिली. हजर आशिल्ल्या बायलांनी आदर्श सेवा फावंडेशनाच्या आदर्श तोरसकर हांचे उपकार मानले. भारतीय संस्कृती प्रबोधिनीच्या शिरोडा हांगाच्या अखिल गोमंतक आयुर्वेदीक महाविद्यालय आनी संशोधन केंद्रान हालींच उद्देजकता उदरगत सुविधेचें उक्तावण केलां. ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत झिनो फार्मास्युटिकल्साचे संचालक पल्लवी साळगांवकार मुखेल सोयरे आनी MSMEचे उपसंचालक PP कुलकर्णी, डॉक्टर देवदत्त सैल, महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर अनुरा बाळे, डॉक्टर गौरव देसाय हे मान्यवर हजर आशिल्ले. पल्लवी साळगांवकारान स्वावलंबन कशें शिकचें आनी स्वताच्या हातान कसो वावर करचो हाचेर मार्गदर्शन केलें. डॉक्टर गौरव देसाय हांणी सोयऱ्यांची वळख करून दिली. प्राचार्य अनुरा बाळे हांणी उद्देजकता उदरगतीचें म्हत्व सांगून आत्मनिर्भर कशें जमपाक शकता तें सांगलें. PP कुलकर्णी हांणी उद्देजकताय उदरगती खातीर MSME आनी सरकारा वरवीं उपलब्ध आशिल्ल्या येवजण्यां विशीं म्हायती दिली. उद्देजक उदरगत समितीचे वांगडी डॉक्टर गंधाली उपाध्ये हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें जाल्यार अक्षय शेठ हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. विद्यार्थ्यांनी मोबायल फोन चड वापरचो न्हय अशी अपेक्षा दवरतना घरांतल्या व्हडल्या लोकांनी भुरग्यांक वाचपाचो मोग ल्हान पिरायेसावनूच लावचो. जर तांकां शिस्त, कला आनी खेळां मैदानाच्या गुणांक वाव मेळ्ळो जाल्यार तांचो फुडार उजवाडटलो अशें कामाक्षी हायस्कुलाचे आद्य प्राचार्य पद्मनाभ प्रभुदेसाय हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. श्री नटराज कला विकास मंडळान शिरोड्या हांगा आयोजीत केल्ल्या बालनाट्य कला संस्कार शिबिराच्या समारोप सुवाळ्यात ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. विश्वकर्मा मंडप शिरोड्या हांगा ही कार्यावळ जाली. श्री प्रभुदेसाय हांणी शिबिरार्थींक प्रमाणपत्रां भेटयलीं. कला आनी संस्कृतीच्या मळार केल्ल्या उल्लेखनीय वावराक लागून लोकविश्वास प्रतिश्ठानाचे कला शिक्षक अजय पर्वतकाराचोय भोवमान केलो. विद्यार्थ्यांच्या व्यक्तिमत्वाची उदरगत करपा खातीर तांकां ल्हान पिरायेचेर संगीत, नाच, नाटक, चित्रकला अशा विंगड कला कडेन आकर्शीत करपा खातीर पालकांनी प्रयत्न करचे अशें अजय पर्वतकर हांणी मत उक्तायलें. लक्ष्मण नायक हांणी येवकार दिलो आनी वळख करून दिली. सहभागी शिबिरार्थ्यांनी जय श्रीराम हे बाल नाटक सादर केलें. फोंडेच्या खेळा संकुल मैदानाचेर आशिल्ल्या इंडोर स्टेडियमांत दुसरी उमा आमंत्रण कराटे चॅम्पियनशीप जाली. ही सर्त उमा कराटे हांणी आयोजीत केल्ली. 400 परस चड सर्तकांनी सर्तीत वांटो घेतलो आनी मुखेल प्रशिक्षक सुरेखा कुंकळीकर हांच्या मार्गदर्शना खाला ही सर्त जाली.
सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्याक खेळा मंत्री गोविंद गावडे आनी समारोप सुवाळ्याक शेती मंत्री रवी नायक हजर आशिल्ले. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण हालींच फोंड्या तालुक्यांत व्हड्या प्रमाणात पावस पडपा वांगडाच जोगला मारून आनी वादळी वाऱ्या सयत पावसान जोरदार हजेरी लायली. गटारां साफ करपाचें काम हातांत घेतिल्ल्यान जायत्या सुवातींनी जमिल्लें उदक ह्या वेळार उण्या पावण्यार दिसून आयलें. कांय कडेन वीज पुरवण खंडीत जाल्ल्यान वीज कामगार झुजाच्या पावंड्यार वीज परतून मेळोवपा खातीर वावुरताले. फोंड्या उजो पालोवपी दळान पडझडीची कांय कागाळी नोंद केल्यात. खांडेपारांत रस्त्यार झाड पडून वीज पुरवठो बंद पडलो. बोरी हांगा एका घराचेर माड कोसळून घराचे छप्पर इबाडले आनी एका घराचेर आंब्याचो फांटो पडलो आनी नुकसाण जालें. तिवरी जुवार वाड्यार माशेलांतल्या एका घराचेर व्हड आंब्याचें झाड पडून घराचें पुराय लुकसाण जालां. फार्मागुडी फोंडेच्या गोवा अभियांत्रिकी महाविद्यालय परिसरांत पार्क करून दवरिल्ल्या गाडयेचेर झाडाच्यो फांद्यो तुटून पडिल्ल्यान व्हड लुकसाण जालें.